सगळे सोडून देव बरे करू स्टार्ट करता सांगली हांव येवचेर तेवटेन काय उलोवपाचें ना सगळ्यान पयलीं हांव सांकवाळ्याक उलो मारता अरे बाबा त्या माविनाक हांव सांगूंक सोदता तुका खबर आहा त्या सांकवाळ्यान ह्या आमच्या सांकवाळ्यान त्या नेता स्टिपाक काबार केले गुटलोन धाडले तुका ह्या भुतानीक धाडपाक त्या सांकवाळ्याक वगत लागपाचें ना हांव सांगता ह्या सांकवाळ्याक तू कमी समजू नाका कमी जर समजत हो सांकवाळो तुका खंय काबार करतलो तो खबर ना तुजी पळय नाटकां हळूहळू चलता खरें म्हणून जाल्यार न्ही प्रमोद विश्वजीत आनी हो माविन पळया एक नंबर नाटकांतल्यो नोटयो नोटयो ते नाटकान नोटयो आसता पळय तसले तोंडे मातशे अशें तोंड दाखोवप फाटल्या पड्ड्या फाटल्यान वचप हे मेले मेन सुत्राधार माविन गोतेनो आनी हो आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हे खरें म्हणून जाल्यार मेन हेका सुत्राधार आसा यांच्यानी ते पळय केला हे सगळे खावपाक हांगा तांकां मागीर तुमी नवेच अशें करून हांगा नाटकां तांकां करपाक जाय तांकां कोणाक कोणाक हांगा हाडून दवरपाक जाय म्हणून ही सगळें नाटक चल्लां हांव सांकवाळकारांक एकूच मागता की तुमी सगळीं जाणां जो पर्यंत अशी एकवट उरची ना आज तुमचो एकवट दिसलो सगळे गोंयकार लोक तुमकां लागून येयले तुमी एकवट जर धरीत आमी केन्नाय रातची 12-1 तुमी आमकां केन्नाय आपया आमी सदांच आसता तुमी म्हाजो चॅनल पळयता हांव ह्या सरकाराक लागून कितें कितें उलयता पळय ते हांव परत एकदां ह्या सांकवाळ्याक आमच्या मागणें करता नेता स्टिपाक तुवें जशें काबार केले पण प्रमोद येयल्लो खंय थंय आतां भितूर कितें तरी आनीक कितें काम करता म्हणून त्या नेता स्टिपाक तो बाबा गुजराती पळो आनी हाका पळोवन घालपी आमचो कोण मातानी साल्डाना त्या वेळार इतलो आवाज काढून तो भायर सरलेलो म्हणून आनी हे लोक ताका लागून एक पुलीस मेलो एका सदांच श्रद्धांजली दिता आमी कित्याक हे नाटक पळय केल्ले हांगासर पण ह्या सांकवाळ्यान असले फालतूगिरी चलना चलचे ना आता येयल्या माविनाची पाळी मावीन तुझी पोटली बांधून दवर तू चल भायर तू पिल्लेच्या गावान चल तुका आता आडनाव तुझे आडनाव खरें म्हणून जाल्यार मावीन गुदिनो नाका मावीन पिल्ले करूया मावीन कोरगांवकर आसा तू मावीन कडपकर आहा तू मावीन आनी कोण आहा तू मावीन नायक आहा तू असे कितले तरी तुझे नायक आडनाव जाल्ले आसा तेन्ना प्लीज तू आमच्या ह्या सांकवाळ्यान चॅलेंज करू नाका सांकवाळ्याक कोणीच चॅलेंज करपाचें ना तेका ह्या रानांनी भोंवपाक जाय आता आमी सांगणे केल्ले थंय ह्या रानांनी जेन्ना भोंवपाक जाय तेन्ना जाय पंचायतीन पळय नाटक केला हांवें काल सांगला ते 7 जाण कोणी सायन मारल्या पळय तांकां घरा कडेन धाडपाची गरज आहा तांकां घरा कडेन कापासतात म्हणून सांगला हे प्रमोदाक आसा तुजी कापासतात धाड तांकां घरा कडेन कर तांकां मिटय ते आनी जे कितें केल्ले आसा ते सगळे परतून घे असले कोण रे भायले लोक सुद्धा आमकां म्हणटात कितें चलयला तुम लोग का गोवा क्या भेके जाने वाला है भी म्हणटा उगडास दवरा एक कोट सोड नाका जे गोयापासून सगळे जाग्यासून गोंयकार आमच्या उलोवण्याक येयला तुमकां सगळ्यांक देव बरें करू म्हणटा आणि परत एकदा सांकवाळ्याक सांगता की बाबा तुझी वाट तू मोकळो करतलो म्हणून सांकवाळाच आपली वाट मोकळो करतलो देव बरें करू तुमकां सगळ्यांक